एसटीक मेळिल्ल्या राजकीय आरक्षणाचेर राजकारण्यांनी खोशी उक्तायल्या। आतां मेरेनचें एसटी पॉप्युलेशन कन्सिडर करून रिजर्वेशन मेळटलें, भिवपाची गरज ना। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हटलां। बीजेपीचो एसटी लीडर गोविंद गावडे काँग्रेसीच्या लुईझीन फॉलेरोक हें लोक लढ्याचे जैत अशें दिसता। हे नोटिफिकेशन केंद्र सरकारान काडलां आनी म्हाका क्लियर कट जे बिल पास जाल्लें आसा ते बिल हे प्रॉपर लीगल स्टडी करून काडलेलें आसा। जरी तितूर म्हटलें आसत 2001चो सेन्सस आसत जाल्यार टील डेट एसटी पॉप्युलेशन कितें आसतलें हे जो कमिशनर अपॉयंट करतलो तो कन्सिडर करतलो। त्याच्या खातीर कोणी कन्फ्युजन करचें न्ही, कारण हांगा लिगल तज्ञ आसा थंयसरूय बी म्हणजे बिल जे केंद्र सरकार पास करता हे प्रॉपर स्टडी करूनच करता। पूण एकाचें म्हणल्यार तेन्ना फक्त 550 एसटी ह्या आशिल्ले। अरे टील डेट जेन्ना म्हणटा तेन्ना ते सगळें ऑटोमॅटिकली येयलें। आतां आसलेले गावडा कुणबी वेळीप हे आतां एसटी स्टेटस आहा तांकां। आतां जे पॉप्युलेशन ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आसा ते कन्सिडर करतले। मागीर तितूर वगीच नाका जाल्लो बोवाळ करून कन्फ्युजन क्रिएट कित्याक करचें? माझे तर म्हणणें आसा टील डेट कमिशनर अपॉयंट जातलो, ताच्या उपरांत स्टडी जातलो, ह्या म्हयन्याच्या भितर प्रोसेस कंप्लीट जातलो। ओके, थँक्यू। वालपय हें जाल्लें न्हू सर, ड्रावनींग केस तेजेर कितें स्कुलाचेर जातलें एक्शन सर? क्लियर कट सगळ्यांचेर हॅपीएस्ट पर्सन, कारण गेली 23 वर्सां ह्या लढ्यान म्हजो सक्रीय वांटो आशिल्लो। ना तान ना भूक ना वादळ ना रात ना दीस म्हणून आमी पळयलें ना। म्हजे बरोबर खुबशे जाण आसात, एकट्याचें कोणाचें नांव जर घेतलें जाल्यार तें खूब दुखपाक शकता। पूण हांव म्हणटलो की सध्या जे काही गोष्टी काही प्रमाणात 70% काही गोष्टी जे जाल्ले आसात ताच्या खातीर आमी आनंद आनी समाधान व्यक्त करपाकूच जाय। पूण पूर्ण समाधान तेन्नाच व्यक्त जातलें जेदे वेळाचेर तें फळ आमकां चाखपाक मेळटलें। एसटी फुडारी गोविंद गावडेन ते खातीर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे उपकार मानल्यात। विधानसभेत 4 जागे एसटी खातीर आसतले, ही खोशयेची गजाल। आता वेंचणूक प्रक्रिया बेगोबेग पुराय करात, गोविंदान म्हटलां। कालूच एक बरी गोष्ट बरी गजाल घडिल्ली आसा ते म्हणल्यारूच गेले 1 वर्स पेंडिंग आशिल्लें जे आमी आतुरतेन वाट पळयताले ते म्हणल्यारूच अपॉयंटमेंट नोटिफिकेशन ऑफ दॅट डेट तें काल गॅझेट पब्लीश जाल्लें आसा। आणि त्या संदर्भान हांव पयलूच आमचे गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हांचो कन्सिस्टन्सली फॉलोअप त्या बद्दल ताचे आभार व्यक्त करतलो। त्याच प्रमाणे आमचे देशाचे गृहमंत्री आदरणीय अमित शाहजी हो लढो 23 वर्सांचो, ह्या 23 वर्सांक आणि ताजे पयलू एसटी रिजर्वेशना खातीर जे आमच्या फुडाऱ्यांनी, काही फुडारी संवसारान ना, काही फुडारी ह्या उठाच्या बावट्या सकल गापोवेद म्हणू नका अशा वेगळ्या वेगळ्या बॅनरा सकल जाणीन काम केलें तांचे आमी खूब उपकार वाटयतलो। खरें म्हणल्यार ही स्वर्गीय मंगेश बाब गांवकर, त्याच प्रमाणे स्वर्गीय दिलीप काटू वेळीप हेजी बलिदानाचे हे फळ अशें हांव म्हणटलो। आज फक्त नोटिफिकेशन आयिल्लें आसा, परंतु तदनंतरचो जो प्रोसेस जो आसा तो जलद गतीन जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। पूर्ण समाधान तेन्नाच आमी व्यक्त करतले जेदे वेळाचेर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया फायनल नोटिफिकेशन काढून कॉन्स्टिट्युएन्सीज रिझर्व करून त्यो एक्च्युअल जे येणारे जे निवडणूक जे आसा जनरल असेंब्ली इलेक्शन आसतलें तातूंत तें अनाउन्स जातलें। काँग्रेसीचो आदलो खासदार लुईझीन फॉलेरोन सांगलें 1980च्या चळवळी उपरांत 2% नोकरी आरक्षण आणि 5% शिक्षणीक रिजर्वेशनाचो ठराव मांडलेलो। त्या उपरांत जाल्ल्या यज्ञांचोय तेणें नियाळ घेतलो। Way back in 1980, when I was elected for the first time as a member of Legislative Assembly, even though I don't belong to any of these communities, I had spearheaded the movement for Goa's
Gaudas, Kulbis, Velit and Dhangars. And in my movement, I managed to give them specially 2% reservation in employment and 5% reservation in education. This was in 1980s. I also formed Goa Scheduled Caste and OBC corporation so that we could give them many facilities. Thereafter I raised many times in the assembly, but I am happy that I have taken this matter in the Rajya Sabha on 6th of April 2022 to provide them proportionate representation, because it is a clear violation under Article 332 and 330 of the Constitution of India. And I am happy that the then Union Minister, Mr. Kiren Rijiju, via his letter of 10th May 2022, had given me a clear assurance in writing that he will provide this as per the 2001 census. After the year 2026, after having been published, that this readjustment of seats will be for the Goa Assembly. Today, I am happy